इशू आसलो की सरकार खंयसरी मायनिंग एक खंय तरी लिगल जो करता प्रोसेस स्टार्ट जावपाक तशेंच आमचे ते चिरे खणी ते रेंव काडपी आहा तेंच्या खातीर एक खंय तरी पण काही स्टेटींनी चिरे काडप रेंव काडप खंय तरी तेंच्यांनी रेग्युलरायज केल्ले आहात सर्टन तेंचे टर्म्स एंड कंडिशनाचे म्हाकाय दिसता कित्याक म्हाजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन किरणपाणी हांगा रेंव काडटात आयज गेल्या वर्साक सिजनाक तांकां कंप्लिटली लेबर हाडप कॉस्टिंग कितें ती आमकां खबर आहा तांकां त्रास कितले जाता ते खंय तरी रिलॅक्सेशन दिवपाक जाय म्हणजे हांव म्हणना की सगळे काडीत सुटा तुमी खंय तरी लिमिटेशनान तांकां ते काडपाक दिवपाक जाय तांकां परमिशन दिवपाक जाय तशेंच चिरेखणी आमच्या पेडण्या तालुक्यात खूब कडेन काडटात आतां कितें जाता इल्लिगल म्हणून बंद करतात आनी महाराष्ट्रांत जर महाराष्ट्रांत येवन जर तांकां बिझनस मेळटा आनी आमच्या स्थानिकाक इतली वर्सां करतात तांकां बिझनस खंय तरी इनजस्टीस जाता ते खंय तरी रिलॅक्सेशन मेळपाक काल बिल येवचे पयलीं अर्ली मॉर्निंग तुम्ही सकाळी खंय देवा कडेन वचून येयला अरे देवा कडेन न्हू तूं कळोंक ना अरे बाबा देवाक मदीं हाडूंक ना हांवें इतलेंच सांगलां काल सकाळी 5 सुमार देवी भगवती म्हाज्या स्वप्नान येयली आनी तेन्नाचें नांव न्हिदोंक ना इतलेंच म्हटलें तेणी की आयज उलयतलो मरे तूं काय म्हणून इतलेंच म्हटलें मंत्र्याचे येयले तोय भक्त तो खूब फावटी थंय वयता पांयां पडटा तिचे आशिर्वादात म्हणजे तो मानता तिका सो एक बरें दिसता की पेडण्या म्हणटात ते सगळ्यांक पेडण्याची पुनव आख्ख्या गोंयभर इंडियाभर फामाद आनी देवी भगवती म्हणटात ती आख्खे पेडणे तालुका सांबाळपाक राखपाक बसल्या थंयसर आनी तिका कितें सांगपाची गरज नासता आमी केन्ना कितें वयता तें मागोंक वचनान ना आमी वयतात ते फक्त कितें तुका बरें दिसता तें कर इतलेंच म्हणून आमी वयतात आनी त्या प्रमाणे आमकां तिचो कौलूय मेळटा सो देवी येयली म्हणून तूं उलयलो नाल्यार उलोवचो ना कन्फ्युजन आहे क्वेश्चन म्हाका उलोवप ना उलोवप कित्याक खूब जाणांक विचारले जाल्यार कोण उलोवपाकूच रेडी नासले सो आमी आनी रुलिंगान कित्याक उलोवया सो तिचे आशिर्वाद तिच्या सांगण्या प्रमाणे डेअरिंग घेतलें तुवें